तिकीट हाडून दिली, तांकांय तिकेटी काडून दिल्यो म्हजे बरोबर आशिल्ले मनशांक. आनीक तुमी वचन फुडें थंय पोलीस तुमकां विचारतले तर अमूक फॉरेस्टाचो काम करपी ताजे तागे आमी कामगार अशें म्हण सांगात आनी तांकां धाडले. आनीक हांव बेळगांव गेलो, बेळगांव गेलो आनी थंय पेट्रोल बारीस बी आशिल्लो. कांता हेगडे देसाय तेन्ना थंय आशिल्लो. थंय गेलो आनी म्हगे पांयांक ज्यो कांटी लागून म्हाका जें मातशें हें जाल्लें, त्रास जाल्ले ते हें करपाक ताणें म्हाका हॉस्पिटलांत व्हेलो. हॉस्पिटलांत व्हेलो थंय सगळे एक्सरे बी केलो आनीक तें व्हरता आसतना मागीर कितें जालें, पयलीं म्हाका इंजेक्शन केलें आनी कितें केलें तें व्हरून येता आसतना तो कांत देसाय जीप चलयतालो आनी ताका लेफ्ट हँड ड्रायव्ह ती आनी उजवे वटेन हांव बशिल्लो आनी म्हाका उजवे वटेच्या पंख्याचेर पांय आशिल्लो. तो मातसो नवो चलोवपी जावे ते चलयता आसतना एक बैलगाडयेचो चक्राचो आंस त्या जिपीक आदळ्ळो. जिपीक आदळ्ळो म्हणजे पंख्याक आदळ्ळो आनी म्हगेल्या पांयांक मातसो खरतडलो. आनी मातसो चड येन जालो जाल्यार म्हगे पांय वचलोच आशिल्लो. ह्यो कांटीचो त्रास सस्तो जाता हे त्रास. ते शेवटी म्हाका हॉस्पिटलांत व्हेलो, एक्सरे काडलो आनी ते हे एक्सरे न्ही दुसरें कितें म्हणटात तें केलें आनी सगळें तें कितें जालां म्हणजे पांयांचें हाड बी कांय जालें ना हें पळयलें. आनी बरो एक म्हाका दिसता म्हयनोभर म्हणटात तशें हांव नॅशनल काँग्रेसच्या ऑफिसांत उरलो. हांव दांडो घेवन चलतालो म्हगेलो उजो ज्या पांयांक म्हगेले जिपीचो हाजो गाडयेचो आस तेकून जखम जाल्ली ती निवळपाक जवळ जवळ एक म्हयनो गेलो. आनी एक म्हयनो हांव थंयच उरलो म्हणजे ऑक्टोबर मध्या पर्यंत थंय उरलो. आनी मागीर हांवें कितें करचें हो प्रश्न आयलो. तेन्ना तुवें काणकोणांत कितें तरी काम करपाचें पेट्रोलो सरचें म्हणटकीर हांव भोंवूंक शकना न्ही काणकोणांत केल्यार वचून सत्याग्रह करपाचो. ताणें विचारलें म्हाका की तूं काणकोणांत संघटन बांदपाचें काम करशी, तुवें एक हांगा ऑफीस करचें. म्हजे मुखार ती योजन मांडली आनीक म्हणजे हय हांव वेवस्थीत हें करता थंय म्हणजे थंय रावपाचें न्ही ताणें सांगलें म्हाका. तुवें काणकोणा भितर वचून लोकांक मेळपाक जाय, तें तुका शक्य आसा कांय कितें? हांवें सांगलें हय वतलो, म्हगेले तशी संबंद आसात. आनी त्या प्रमाणे थंय माजाळी येवन आंगडी एक जागो पळयलो आनी थंय ऑफीस सुरू केलें. थंय हांव माजाळी वचन बरोबर पयलीं माजाळी वचन फुडें राया काळे म्हणटो म्हाका मेळ्ळो. ताकाय बी कितें तरी जावन पोलीस सोदपाक आयले, तोय बी भायर आयिल्लो. आनी एक कुश्ट पागी म्हणटो तो ताका हुस्को की तो दामोदर प्रभू हाका अटक जाल्ली, म्हणजे ज्या दीस म्हाका धरपाक आयिल्ले त्या दीस त्या दामोदर प्रभू घरांत रावलो, ते गेल्लो नात आनी ताका अटक जाली. गोपाळ वेंकटेश प्रभू ताकाय अटक जाल्ली. आनी त्या कुश्ट पागी कडेन दामोदर प्रभू कितेंय धाडटालो हाडटालो म्हणजे पोस्टरां बिस्टरां ताजे बरोबर धाडटालो. तो भिलो आपल्याक बी धरीत म्हूण दामोदर धरलो म्हूण आनी तोय बी येवन भायर राविल्लो. म्हणटा आमी तिगी जाण त्या ऑफीस करून त्या ऑफिसांत रावले. आनीक मागीर फुडें सांगपाचें म्हणजे प्रसंग खूब आसात, म्हाका धरलो बिल्लो ते प्रसंग खूब आसात. हांव म्हणजे एक फावट हांव जामावली येवपाक आयलो. जामावली आयलो, जामावली म्हणजे मदीं म्हगेली बायल जी चार पांच म्हयने जाल्ले ती बाळंत बी जाल्ली, भुरगीं जाल्लीं तें वायट जालें. तेन्ना हांव तिका मेळपाक आनी जामावली काही जाणांक मेळपाक म्हगेले करपाक मेळपाक म्हूण आयलो. आनी परत वचपाक म्हाका कच कोण पावयतलो म्हणटो म्हणटा पांडुरंग गुरव ताका आपयलो आनी ताका विचारलें म्हणजे बाकी सगळ्यांनी सांगलें बाबा पांडुरंग गुरव कितें वेवस्था करतले पळोवया. म्हणटा ताणें म्हाका कुड्डे थंय त्या गवळ्यांगेर पावयलो. सकाळ फुडें आमकां सकाळ फुडें म्हणजे उजवाड जावचे पयलीं म्हणटात तशें बॅटरी बिटरी घेवन त्या गोवळ्यांगेर आमी गेले. कुड्डे तामावलसान बरें पयस आसा,
रस्त्यान सायकलीन सायकलीचेर हांव मुखार तो फाटल्यान अशें बसून आमी फुडले दांड्यार हांवें बसप आनी फाटल्यान ताणें चलोवप मदीं फाटले स्टँड आशिल्लो ताजेर बसप अशें करून आमी त्या कुड्डी गोवळ्यांगेर पावले आनी ताणें तांकां पयशे बियशे दिवपाक लायले म्हाका ते पयशे बियशे दिले आनी आकोवन तुमी पावयात ते गोवळे पिले बिले आनी कितें केले आनी सादारण एक वराचेर ते म्हाका घेवन भायर सरले भायर सरले आनी तो कुंडल घाट चडपाक म्हणजे म्हज्यान म्हाका चडपाक बी इल्लें कठीण न्ही ते धपधप करून चलताले बरें आमकां म्हाका दिसता मदीं बसले बिसले करून दोन चार तास दोन तीन तास लागले तो घाट चडपाक आनी सादारण पांच वर्सां जायन फुडें ते म्हणाले हांव वयर कुंडल घाटचें ऑफीस आसा न्ही तुमी लागीं पावला तेन्ना आमी वतात आमकां घरा पावपाक जाय न्ही पळय येवपाक आमकां कितलो वेळ लागलो पावपाक कितलो वेळ लागतलो म्हणटो आमकां चुली बी पेटोवन वचचें पडटलें अशें सांगलें मातशें वयर येयात कित्याक पयलें त्याच वाटेन आमी वयर गेल्ले मातशें वयर बसून थंय येयात आनीक थंय म्हाका सोडात म्हणटकीर ते आयले मुखार ते पळय हें लागीं आसा न्ही वयर ती कस्टम लायन आनी ताजे मुखार तें ऑफीस आसा तें सगळें म्हाका खबर आसा पयलीं आमी थंय आयिल्ले बी ते म्हणटकीर ते वचपाक गेले आनी वता आसतना ताणी बरो एक मोठो लांकडाचो दांडो एका झाडाचो मारलो आनी तो म्हजे कडेन दिलो ते गेले ते उलयत ते म्हाका आयकूं येता सकयल पावले मातशे सकयल पावले सकयल पावल्यात आनी हळूहळू चलत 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 हांव गेलो आनी एक मळकुटी शी आशिल्ली त्या मळकुटेंतल्यान अशी एक वाट आशिल्ली वयर चडपाक आनी ती वयर चडना बरोबर कस्टम लायन त्या मळकुटीचेर पावपाक मदीं पावसांत उदक व्हांवतालो तें एक हेंशें वळटीशी ती आशिल्ली तातूंत फातर भितर आशिल्ले आनीक सादारण एक तें चार पांच वांव म्हणजे जवळ जवळ एक 10-15 मिटर मुखार आनीक त्या मळकुटीचे कुशीन ती व्हळी व्हांवताली आनी चटकन म्हजी नदर गेली तर ती एक जिवाण्याची तकली म्हाका दिसली आनी ती हळूहळू अशी अशी तोंड करीत येता तें जिवाणें तकली बरी मोठी जवळ जवळ म्हाका दिसता एक क्रिकेट बॉल बी आसता ताजे परसय मातशी मोठी तकली हांव कितें करतलो म्हाका कांय येवजना तांकां उल करतलो म्हळें तर म्हाका आवाजाक तें जिवाणें म्हज्या आंगार येत म्हणटो म्हाका भंय कांय समजना आनीक हांव ओके एक झाड आशिल्लें थंय म्हणजे हांव पावलें थंय एक झाड आशिल्लें त्या झाडाक तेंकलो आनी श्वास बी करनासतना सामको तसोच ओके उबो रावलो त्या वळटेंतल्यान तें जिवाणें बरें म्हाका दिसता की तें जिवाण्याची लांबी जवळ जवळ 4 मिटर तरी आशिल्लो किंवां इल्ली चड ताचे पेक्षा कमी न्ही तें हळू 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 ते कुशीच्या वळटेंतल्यान आयलें आनी त्या वळटेची सकयल मागीर तें सगळें रान सकयल देंवपाचें तातूंत पत्रो बित्रो पडिल्लो आनी त्या पत्र्यांतल्यान तें वता आसतना तें पळयत पळयत सवका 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 गेलें म्हजेर ताजी नदर पडली काय कितें तें म्हाका खबर ना पूण तें सकयल मागीर पत्र्यांतल्यान वता आसतना तो आवाज हांवें आयकलो आनी एकदां श्वास सोडलो देवा देव तो पाव म्हळें आनी हांव धांवट गेलो आनी ती मुखार जी वाट आशिल्ली त्या वाटेंतल्यान वयर चडून वयर चडपाक जाय आशिल्लें थंय वयर ते कस्टम लायनीचेर पावलो म्हणजे तो एक प्रसंग असो म्हज्या आयुश्यांतलो म्हाका याद करपा सारको असो आसा आनी परत मागीर हांव बेळगांव गेलो आनी बेळगांवसून म्हाका दिसता तशें नंतर कुंभारवाड्यार आमगेली एक मिटींग शी आशिल्ली थंय सत्याग्रह वचपाचे एक चौग जाण आयिल्ले सिंधू देशपांडे आशिल्ली थंय एक 4 दीस रावलो आनी मागीर सकयल परत मागीर ऑफिसांत आयलो ऑफिसांत येवन मागीर पिटर आल्वारीस परत परत येतालो मिटींग जाताली तेन्ना हांवें लोलयां भितर वचप आनीक सगळ्यांक निरोप दिवप अमूक दीस पिटर आल्वारीस येतलो आनीक म्हाका ग्रूप जे कोण कोण वळखीचे आशिल्ले ताणें एकमेकांक सांगप आनी थंय बऱ्यो मिटींग जावप म्हणजे 40-50 लोक जावप मिटींगेक हळूहळू चड जावपाक लागले प्रत्येक म्हणजे 20-22 दिसांनी एक मिटींग जावप आनी 26 जानेवारीक पिटर आल्वारीसान ठरयलें की 26 जानेवारीक
गोयांत सत्याग्रह जावचे तेन्ना तुमगेले कोण कोण सत्याग्रह करपाक तयार जातले ते ठरयात आनी अमूक दीस आपूण येतलो म्हणटगीर हे ठन्ना बरोबर हांव लोलयांत केलो आनी गोविंद प्रभू देसाय प्रेमा प्रेम म्हणटाले आमी ताका ताजें नांव प्रेमानंद जावये किंवां आनी कितें जावये तोय बी प्रभुदेसाय हांकां मेळ्ळो आनीक सांगलें अरे अशें अशें 26 जानेवारी सत्याग्रह करपाचें तुमी कितें ठरयलां ते मिटिंगेक आशिल्ले म्हणटगीर ताणें म्हाका विचारलें तूं कितें करतलो हांव तुमचे बरोबर सत्याग्रह करतलो आनी कोण कोण येतले तें तुमी पळयात म्हणटगीर आपूण विचारता अमको येवंक शकता अमको येवंक शकता अमको येवंक शकता म्हणटगीर त्या प्रमाणे पिटर आलवारीस आयलो आनी मिटिंगेक ते बी आयले आनीक पिटर आलवारीसाक सांगलें हांवें पयलीं सांगलें की आमी ठरयलां म्हणजे हे सत्याग्रह करतले कोण कोण तें ताणें नांवां बिवां सगळीं तेय बी आयिल्ले थोडे आयिल्ले थोडे थोड्यांचीं नांवां ताणें सांगलीं म्हणजे सगळ्यांनी 9 जाण आशिल्ले 9 जाण आमी एकांतल्या आनी कोणीय येत किंवां एकांतले एक कमी जायत पूण इतले लोक सत्याग्रह करतले आनीक हांवूय बी तांचे बरोबर सत्याग्रह वतलो पिटर आलवारीस म्हणलो उन्नर तूं गेलो आसा तर कसो होईल म्हणटगीर तें म्हळ्यार हांव कशें सांगू हांवें तांकां सामकें हें दिलां आश्वासन दिलां की हांव तुमचे बरोबर सत्याग्रह करपाक येतलो म्हणून तर ताणें मिटिंगेक तांकां सांगलें की मनोहर आपूण सत्याग्रहाक वतलो म्हूण सांगता पूण तुमकां तुमी सत्याग्रह केलो की तुमकां भितर अटक करून भितर उडयतले फाटल्यान तुमगेलो काम करपी कोणी आसा आपल्याक सांगात कोणी तरी काम करपाक जाय सद्याक मनोहर हो म्हगेलो हात पांय तुमचे बरोबर काम करपी तुमचे फाटल्यान काम करपी मनोहर हो आसा तेन्ना तोय जर भितर गेलो फाटल्यान कशें चलतलें आमकां ही चळवळ अखेर पर्यंत चलोवपाक जाय हांवें तांकां मान्य करपाक लायलें की म्हाका सोडून ते सत्याग्रह करतले म्हणून आनी हो पयलो 26 जानेवारीचो सत्याग्रह जालो तांकां भरपूर मार पडलो असो मार पडलो की तांणी माश्यां निराकार देवळा कडेन पावलां बरोबर सामकें एकल्यान बोब मारले की आरे येयल्लें उदो हाडात आनी त्या देवळाच्या सभा मंडपांत कितें 50 लोक आशिल्ले तांणी तें पळयलें आनी तांचे फाटल्यान जीप आशिल्ली पोलीस तांकां मारताले ती जिपीन धुकटाले खापरी विपरी तांच्या फाटल्यान आशिल्ले जिपींत आशिल्ले आनी थोडे दाणी घेवन तांकां मारताले ते जिपीचे भायर आशिल्ले ते हळू धांविल्ल्या भशेन करताले देवळा कडेन कोणी पूण इल्लें उदक दिया रे म्हूण एकट्यान हें केलें तें तांकां मागीर थंय लागींच पोस्ट आशिल्लो त्या पोस्टाचेर एकटो तांकां भितर दवरिल्ले कडेन एकलो कळसो भरून उदक घेवन गेलो धाडस करून म्हणटात तशें आनी तो कळसो बिळसो त्या पोलिसांनी वचून उडयलो आनी ताजेर एक थापट उडयलें आनी ताका धाडलो परत तो उदक घेवन गेल्ल्याक हें सगळ्या लोकांनी पळयतच आसतना रोखडोच पिटर आलवारीसान ठरयलें की 17 फेब्रुवारी हो गायतोंडे दीन म्हूण साजरो करचो ह्या त्या दिसाक गायतोंडे डॉक्टर गायतोंडेक अटक जाल्ली तो दीस साजरो करचो गायतोंडे दीन म्हूण मिटींग जाली कारवार मुरलीधर देवळाच्या मिटींग जाली 17 फेब्रुवारीची पयलीं आनी त्या मिटिंगेक म्हाका दिसता कमीत कमी 200 लोक तरी आशिल्ले ते सगळे हद्दी वयल्यान आमच्या आंगडीच्या ऑफिसांत येताले आनी थंय आमी मनीस दवरिल्लो आमगे मनीस खूब लोक आमगे लोक खूब येवपाचे आसात कस्टम हाजेर कस्टम ऑफीस आशिल्ली थंय कस्टम चौकी ती थंय मनीस दवरिल्लो हे आमगेले लोक म्हण ते सगळे सोडटाले ते आमच्या आंगडी ऑफिसांत येताले थंय जीप आशिल्ली त्या जिपींत बसून तांणी आमकां सदाशिवगड तारी कडेन पावप तांकां त्या लोकांक पावप अलतडीन पलतडीन आमचो एक एक मनीस आशिल्लो अलतडीन हांव आशिल्लो तांकां जिपींत बसोवप धाडप हातूंत लॉंचींत बसोवप आनी पलतडीन धाडप आनीक ती मिटींग 17 फेब्रुवारीक जाली आनी 26 जानेवारीक त्या लोकांक कसो मार पडलो हें सगळें लोकांनी पळयल्लें आसतना सगळे काणकोणांत 17 लोक तयार जाले 17 भुरगे तयार जाले
आणि त्या 17 भुरग्यांनी काणकोणात सत्याग्रह केलो. त्यानंतर म्हणजे आमचे 6 फेब्रुवारी आलो, 6 फेब्रुवारीक परत सत्याग्रह जावपाक जाय म्हणटकीर काणकोणांतल्यान कोण मेळटले. आमकां 2 बायलो मेळ्ळ्यो आनी तांणी सुधा जोशी बरोबर सत्याग्रह बी केलो. तांकां दोडा मार्ग व्हरून पावयली, तातूंतली एक शालिनी लोलयेंकर आनी एक पैंगिणीची कोण कुमुदिनी पैंगिणकर, हे दोगे जाण चलयो म्हणजे तो 18-20 वर्सांच्यो ती तयार जाली सत्याग्रह करपाक. आनी सुधा जोशी बरोबर तांणी वचपाचें, तांकां व्हरून दोडा मार्गार पावयली आनी तांणी सुधा जोशी बरोबर सत्याग्रह केलो. ह्या नंतर आनी काणकोणांत कोण मेळटले म्हाका चिंता आतां कशें जातलें, कितें चळवळ म्हणटी आमी कशी चलयतली म्हणटकीर कितें तरी करपाक जाय. आतां संबंद म्हणजे म्हगेले लोलयें पैंगिणी जे संबंद आशिल्ले ते सोंपले, आतां जांबावले म्हगेलो संबंद आसा म्हणटा त्या लोकांक तयार करचे अशें म्हूण आमी परत राया काळे आनी हांव आमी गेले आनी तिळसांजचे आमी भायर सरले म्हणटकीर तो कुश्ट म्हणटो आमचे बरोबर आशिल्लो. ताणें सांगलें आपूण लोलयें पर्यंत येता गांवडोंगरी वचून मागीर आमी त्या राया काळेगेर रावपाचे रातचे. म्हणटकीर तो म्हणलो आपल्याक म्हणलो थंयच्यान बरी वाट खबर आसा दुसरी कस्टम चौकी वेल्यान वचपाची. म्हणटकीर त्या हाजेर वाटेर वचपाक म्हण आमी रानांत भितरल्यान आड वाटेन भितर सरले. पूण आमी शेवटी वाट चुकले आनी सगळी रात आमी 10 वरां पर्यंत भोंवतात आनी तो राया काळी म्हणटा हांगा सगळे म्हणटा हे बेळीप लोक पोळमी लोक ते सगळे हागेले बाबू मोर म्हूण आशिल्लो तागेले CID. पूण आमी उलयतात म्हणटकीर बऱ्या वेळान आमी वचता थंय शेतां आशिल्लीं आनी ती शेतां रातची थंय शेतांत माळे आसताले आनी त्या माळ्यार कोणी न्हिदताले आनी त्या थोडो करून हें करताले. म्हणटकीर तशें आमी एक शेता कडेन पावले आनी ते म्हळे ती कोणालो तो ओय म्हणटो त्या आवाजाक तो आमगे कुश्ट वळखलो आनी त्या कुश्टालो तो शेजारी आनी ताजें नांव वेंकटेश. कुश्टान तो माळो लागींच कोण वेंकटेश रे अशें म्हूण विचारलें आनीक शेवटी ताका कुश्टा दर ताणें थंयच्यान विचारलें आनी शेवटी आमी सगळे एक कडेन जाले आनी मागीर तो म्हणलो कुश्ट म्हणलो आतां आपल्याक वाट कळली सारकी आनी आमी पैंगिणी आयले. थंय आमकां तो राय काळी म्हणलो कितें आपल्या घरा कडेन म्हणजे तुका आपल्या घरा कडेन कांय दवरचो ना दुसरे घरा कडेन दवरतलो, थंय च्या हें बी जाय म्हणटा थंय ती च्या बी हाडपाक दुकानार जर गेले जायत तर हांगेर कोणी जाल्यार आयला अशें म्हणटा कशें जातली म्हणटा तें लोकांक कळपा नाका म्हणटा आमी च्या बी खंयच्यान व्हरतले काय कितें म्हणटकीर वाटेर आमकां थंय बोरूस म्हळ्यार थंय लागींच मुकुंदप्रो बोरूस काळ मेळटा गे दुकान आशिल्लें मदीं न्हंय आशिल्ली त्या न्हंयच्या आलतडीन तो कुश्ट म्हणलो आपूण हांगा रावता आपूण आनी पलतडीन येना आनी आमी दोगे जाण त्या लागींच ते न्हंय काडटकीर लागींच तेगे दुकान त्या दुकाना कडेन गेलें आनी चिंतू म्हणटा गेलो मनीस जे रात जाली बरीच केन्ना सादारण म्हाका दिसता 11-12 अशें जालें म्हणटकीर तो चिंतू मेळटा मनशाक आमी उठयले. अरे आमकां अशें अशें जाय हो अमको तूं वळखत न्ही आमकां तर म्हणलो मुकुंदात म्हणलो वयर न्हिदला म्हणटकीर उठय ताका आपूण म्हणलो उठयना तुमी उठयात म्हणटा खंय न्हिदलो तो त्या दनेलांतल्यान पावल केले आयकतले म्हणटकीर त्या दनेला सकयल आमी गेले दनेला सकयल गेले आनी ए मुकुंदात ए मुकुंदात ए मुकुंदात म्हणून उलो मारलो म्हणटकीर परो वेळ कोणी परत ए मुकुंदात ए मुकुंदात अशें म्हणटा एक जांगूळ काडले भशेन हांव तो मनोहर आं राव म्हणलो तो सकयल आयलो पसऱ्याचें दार उक्ती केलें आनी खंय वता रे ना आमी अशें हांगा पर्यंत वतले सद्द्या गांवडोंगरी वतात कितें जाय तुमकां
तर आमकां सिगाराचो मास आनीक मोरताल फस्क च्या पावडर आनी साखर इतलें जाय. आनी ताणें पयशे बियशे कांय घेतले ना, तें आमकां सामान काडून दिलें. आनी आमी गेले वाटेर एक न्हंय लागता, त्या न्हंयतल्यान जे मातशे हुंवाराचे दीस आशिल्ले, ना न्हंय सादीच पूण बरी जोतशी आशिल्ली, त्या जोतींतल्यान पूण धपरभर उदक आशिल्लें. आमी पलतडीन गेले आनी थंय रातचे रावले. रातचे रावले आनी ती वाट पीट चलून मागीर आमी जामावळे वचपाचे हाचेर थंय कुड्डी म्हणले हांगा कुड्डेच म्हाका दिसता मायनीचेर आमगे जामावलेचे मनीस आशिल्ले. जामावलेचो तो उपटी भेंबरो म्हणटो आशिल्लो दिसता म्हाका, सिमोईस म्हणटा गेले खणीर. म्हणजे आनी त्या उप भेंबऱ्याक मेळ्ळे बरे. तेन्ना सादारण फातोड जायत आयले, दिसाचे गेल्ले आमी. त्या उप भेंबऱ्याक मेळ्ळे आनी ताणें आमकां दवरून घेतले, जेवण बिवण दिलें, सगळें केलें. सांजचे गेल्ले दिसता आमी आनीक एका ट्रकार आमकां रातचे धाडले. म्हणटगीर त्या ट्रकार मुखार बशिल्ले म्हणटगीर वाटेर पुलिसांनी हात दाखयलो. कोणें हात दाखयना बरोबर हांवें उठप, ट्रकाचे फाटले वटेन वचप. अशें करून आमी शेवटी जामावले पावले. मदीं म्हाका दिसता एक पुलिसान बसून हात दाखयलो. जामावले पावले, जामावले रावले आनी तीन चार दीस रावले, कोण कोणाक मेळ्ळे. आनीक आमी परत येताले. परत येताले ते आमी रातचे परत येवन गांवडोंगरे रावले. आनीक थंय कोणागेर सत्यनारायण आशिल्लो आनी थंय भजन आशिल्लें. हांव भजनाक बी हें म्हणटा बरी म्हणटा अशें म्हण तूं असो भजना यो अशें म्हण तें म्हाका आपोवपा आयलें. म्हणटगीर गेल्यार बरें जावचें ना म्हणून इतलें म्हणसर कळ्ळें की मुनतेर गांवडोंगऱ्या पावला अशें. मुनतेर म्हण तो काश्मीर मुनतेर न्ही, आनी एक मुनतेर म्हणून काम करतालो बरो पोलीस अधिकारी, तो पावला अशें म्हणटगीर आमी उगे गपचूप न्हिदले. आनीक बरी रात जातकीर आमी रातचे भायर सरले. भायर सरले आनी पर्तगाळे आमी पावले. तिळसांजचे भायर सरिल्ले दिसता आमी. पर्तगाळे आमी पावले आनी थंय जयवंत, जयवंत शेनायकार म्हूण हांव ताका वळखतां, ताका उठयले. तो बरो मातसो हें आशिल्लो, पिल्लो आशिल्लो. आनीक मातसो म्हणजे आमगेली पद्दत कितें आशिल्ली, गांवां भोंवपी मनीस एक मुखार दवरपाचो आनी ताका कोणी मेळ्ळो की ताजे कडेन मोठ्यान उलोवपाचें, आमी फाटल्यान ना जावपाचें. अशें करीत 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 आमी शेवटीक गेले. शेवटीक गेले आनी बरें 12:30 सुमार, ताजे पयलीं 9:30 सुमार आमी बोरसांव पावले. आनी बोरसांत आमी कोणाक उठयले, शंकर प्रभुदेसाय म्हणटा उठयलो. आनीक तें हळूहळू सगळें बोरसांत कळ्ळें आनी आमी भायर बशिल्ले कडेन सगळें बोरूस. आमकां जेवण जाय तर जेवन ते सगळें न्हिदल्यात, जेवण बिवण सगळें जालां. मागीर कोणें फोग कालोवन हाडून दिले आनी आमी भायर सरले थंयच्यान. ते वाटेर मागीर हद्दीर पावता आसतना देवदास प्रभुदेसाय म्हणटा गेलो. शेत तागेलें शेत आशिल्लें आनी थंय ताका गवाळ म्हणटा एक ल्हानशें घर आशिल्लें. म्हणटकच थंय पावतगीर तो राया काळी एक सरकारलो आपल्या पांय म्हणलो कितें जाता, आपल्याच्यान आनी चलपाक जायना, आमी न्हय दिया. शेवटी आमी थंय वचून ताका उठयलो आनीक ताका जाग केलो आनी आमी मातशांक न्हिदतात. सकाळ फुडें वतले म्हणटकीर तो सकाळ फुडें कितें मिरसांगेचे रोपे ते खांदलां बिंदलां शिंपपाक. म्हणजे मे म्हयनो पावसाळो लागीं आशिल्लो. मे म्हयन्याची 11 म्हणजे 10 रातची ही खबर. आनीक ताका उठयलो आनी तो सकाळ फुडें उठून आपूण गेलो 11 आनी रकाद दवरून गेलो ताग्या गवळार आशिल्ले मनशां कडेन. हें सकाळ उठून बरोबर तांकां च्या दियात, ते उठून रोखडे वतले म्हूण. म्हणजे आमी बेगीन वचपाक जाय, हांगा रावपाक जायना. म्हणटगीर आमी सकाळ फुडें उठले, च्या पिले आनीक ते म्हाका सांगपाक लागले तो बांदकामूच म्हणटो सकयल आयला. त्या तांगेले गवळाचे सकयल शेताचे धडेर तो आयला
आनीक ताजे कडेन बी उलयतले तर तो सी आय डी म्हणून काम करतालो हें आमकां खबर आसा पूण तो आमकां बातम्यो बितम्यो धाडटालो ताका मेळपाक कांय हरकत ना पूण आमकां पेट्रोलाची ऑर्डर आशिल्ली म्हणजे ताणें एक भुमिगत काम कशें करचें गरज नाशिल्ली मनशाक वोगीच मेळणें म्हणटकीर आमकां कांय गरज ना न्ही ताका मेळपाची ताका आनीक ताका मेळया म्हणटकीर जर ताका मेळिल्ले तो आमकां सांगतलो आशिल्लो की मुनतेर आतां ह्या वटच्यान भोंवता अशें म्हूण पूण आमी ताका मेळ्ळे नात ताका आनी उठून आमी भायर सरले आनीक वता आसतना आमी त्या जयवंताक मुखार दवरपाचो तो दवरलो ना सगळ्या मुखार हांव आनी म्हज्या फाटल्यान तो राया आनी ताज्या फाटल्यान तो जयवंत आनी तो जयवंत म्हणटा कितें जाणें म्हाका राया मनीस येवजीत एक आनी जाता एक आपूण राती येवजितालो की आज उठून आमी करतालो म्हणून आज तुमचे बरोबर म्हाजाळी म्हाजाळ वता हांव म्हणा म्हणटा कितें आमी आतां वेवस्थीत पावतले मदीं आमकां कोणें धरल्या कितें जातलें म्हणजे आमी येवजिता एक आनी जातलें दुसरेंत आनी जवळ जवळ आमी वंडगाळी म्हळ्ळे कडेन पावपाक वयर शेत आशिल्लें आनी आमी एका रुखाच्या हातूंत म्हणजे सादारण रानचें थंय सान शेतां वचपाची वाट मुखार आसा मुखार आमकां तो मुनतेर आनी ताचे बरोबर तो मुरारी काब म्हणटो दिसलो ताणें आमकां पळयले आमी तांकां पळयले आमी धांवले तांचे कडेन सामकें हें आसा मेत्राल दवर म्हणजे ठाटा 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 करून मारपाचो म्हणटकीर ते आयले आमी थंयच उबे रावले राया आमी सांपडले थंयच उबे रावले आनी तो बरो पयस रावलो म्हणजे बरो एक 5-7 मिटर पयस रावलो तो आनी तो मुरारी काब आनी ताणें थंयच्यान म्हळ्यार प्रे वचून रावलो म्हणटकीर आमी रावले तो मुरारी काब हळू आयलो आनी म्हज्या हातांत एक पोती आशिल्ली तातूंत कांय ना एक अंडरवेर एक बानियन आनी कांय एक बुशर्ट हांव घालतोच आसतालो हांगा घालतोच आसतालो आनी सादी बुंड अंडरवेर आसताली आनी दुसरें कांय नासतालें पॅण्ट बिंट अशें कांय नाशिल्लें आनी तें ताजी गरजय नाशिल्ली कारण भायर भोंवपाची गरजूच नाशिल्ली म्हाका तो मुरारी काब म्हजे म्हऱ्यान आयलो आनी हळूहळू आयलो आनी त्या पोतयेक एकदम मात घालो ताज्या मनांत कितें त्या पोतयेंत कितें बॉम्ब बीम कितें आसतलें आमचे कडेन मात घालो ती पोती काडून घेतली आनी थंयच्यान मागीर आमकां सकयल व्हेले जी त्या मुनतेरीन म्हजेर एक थापट मारलें रायाचेर एक थापट मारलें आनीक जिपी बसयलें आमकां जिपी म्हाका मुखार आपली मरे बसयलो आनी ताणें चावडेर व्हेले चावडेर थंय पुलीस स्टेशनाचेर एक दीस आमी उरले आनी ते दीसभर तो बाबूश मोर म्हूण तांगेलो सी आय डी प्रमूख म्हणटात तसो म्हणजे एक ऑनररी म्हणजे पगारी न्ही तागे बार बीर आशिल्लें तो म्हणजे ह्या तळवळीचेर बी सामको कोंत्र मिस्तीस म्हणटालो तेन्ना तांकां म्हणजे ते पुर्तुगेजूच म्हणून जाताले पूण म्हणजे ताणें मनीस धाडप सोलदादां कडेन ते कोण आशिल्ले तांचे कडेन आनी कोण अमूक मानो पळय तांकां येता ताका अमूक पिवपाक दितलो ते येवन आमकां मारताले ए भायर सर भायर सरले ताणें थापट्यो मारली आनी कितें केलें पळयलें खूब खूब मार दिलो आमकां म्हणटकीर मदीं जेवण बिवण दिलें आमकां दनपारचें म्हणटकीर मार दिलो आनीक आमी थंय सिगार बिगार कितें म्हाका ओडपाक जाय आशिल्लें तें सिगार बिगार ओडलें आनी फस्क आशिल्लें आमचे कडेन आनी थंय भितर तांचे कडेन पेट्रोलाची बॅरल भरिल्लीं आशिल्लीं म्हणटकीर त्यो फस्का काडी थंय उडयली म्हणून परत आमकां भायर आपयले परत मारले आनी परत रातचे आमकां जेवण घेवन आयले तुमकां जेवण हाडूं न्ही म्हणटकीर आमकां जेवण नाका आमी जेवनात म्हणटकच तो शेफ म्हणून हुसेन खान म्हूण शेफ बरो मनीस आशिल्लो जेवना म्हणटकीर ताणें तो येतकीर ताका सांगलें ते जेवनात म्हूण ताणें भायर आपयलो म्हणटकीर भायर आपयलो आनी एक मनोहर कितें जालां ना शेफ म्हळ्यार जेवल्यार आमकां पर्सा कडेन जातलें आनी कितें जातलें आनी आमी भायर सरल्यार हें आमकां मारतात कोणें मारलो तुमकां तर हो सोल्लात हो म्हळ्यार एक पांखलो तांचे तांगेलो बसतालो बसून आसतालो थंय ह्या पांखलाक म्हाका मारपाची कसली गरज
तो कोण सोलदात कोण मारतालो तर त्या पाकला काय विचारूंक शकनाशिल्लो. म्हणटकीर तांगेले एक भुरगोच ह्या आकवितार ताणें ताका आपयलो आनी तुका म्हणलो पूण अर्द आपल्याले येतां तुका हाजे पयलीं एक फावट आपणे सोडला आनी परत आतां जर कितें मारलो बिल्लो म्हूण हांकां हात लायलो म्हूण कळत तर मात तूं सांबाळ तुजें कितें करपाचें तें आपूण करतलो अशें ताका बरो धमकावणीशी दिली आनी ताजे नंतर मात आमकां कोणें हात लायलो ना. दुसरे दीस पणजेसून जीप आयली ते जिपींत ते बी म्हाका मुखार बसयलो तांकां दोगांक एक फाटल्यान बसयले आनी ती जीप तिळसांजी आयिल्ली आनी आमकां व्हेले रातचे आमकां मडगांव कॉर्तलार दवरले. ते जयवंत आनी तोराया फाटल्यान बशिल्ले आशिल्ले हांव मुखार बशिल्लो आशिल्लो आनी तो पांखलो जीप चलोवपी आनी म्हज्या म्हऱ्यान दुसरो बशिल्लो तो तांगेलो. ते दोगी जाण जेवपाक गेले आनी भायर पुलीस आसत म्हणटा ते पुलीस येवन जीप थांबली म्हणटकीर ते येवन पळयतात आनी तांगे कितें अशें कोणी प्रेत चळवळींत हाडले म्हणटा तांकां मारप. आनी ते हस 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 करतात म्हणटकीर ते जेवन आयले. जेवन आयले न्ही ताणें ते हस केले ते पयत ते कोण म्हऱ्यान आशिल्ले ते ताणें पळयले आनी तो येवन तांचेर तापलो. तुमी ते आमच्या आमच्या प्रेजा हात कसो लायलो म्हाका दिसता ताणें कोणाचेर एक थापटय बी मारले. म्हणजे ते आमकां ताजे नंतर कोणेंच हात लायलो ना. मागीर पणजे पावलो. पणजे पावलो आनीक तेन्ना एक थोडे दीस हांव सकयल कॉर्तेलार उरलो आनी ते थंय कॉर्तेलार उरिल्ले कडेन मागीर म्हाका दिसता मागीर वयर मानिकॉम म्हणटा हातूंत म्हाका धाडलो आनी थोडे दिसांनी म्हगेले देखला सावन घेवपाक म्हाका सकयल हाडलो आनी ताणें थंय बाळ काकोडकार म्हजे पयलें आशिल्लो त्या मानिकॉमांत. ताणें म्हाका सांगलें की मनोहर तुगेले स्टेटमेंटांत देखला सावन घेता आसतना तूं परत परत पिटर आलवारसाचें नांव घे सिंधू देशपांडेचें नांव घे तें तुका हात पसून लावचें ना म्हूण त्या प्रमाणे हांव देखला सावन गेलो. देखला सावन गेलो आनीक आमी एक पणखल्याक त्या इंटरनॅशनल पुलीस म्हणटालो तांकां तेन्ना आमी ताका ना काकी म्हूण नांव दवरिल्लें. तो आमगे भोवतेकाले स्टेटमेंट तो घेतालो आनीक ट्रान्सलेट करपाक एक पुलीस आशिल्लो पुलीस आसतालो. म्हणटकीर हांवें पयलीं सांगिल्लें की म्हाका पुर्तुगेज कळना. वास्तवीक म्हाका तो कितें विचारता तें कळटालें पूण उत्तर दी मागीर तो ट्रान्सलेट करून सांग पर्यंत म्हाका विचार करून वेळ मेळटालो. म्हणटकीर ताणें पयलीं म्हाका विचारलें तूं खंय आसतालो. म्हणटकीर ताणें म्हाका सांगलें तूं खंय आसतालो तें सांग. हांव लोलयें आसतालो. म्हणटा परत सांग खरें सांग म्हूण तूं खंय आसतालो म्हणटा ताणें म्हाका ट्रान्सलेट करून सांगलें तूं खंय तें खंय आसतालो तो खरें सांग. हांवें विचारलें की केन्ना हांव खरें आसतालो खंय आसतालो म्हूण तुमी विचारतात. म्हाका धरचे पयलीं काय धरचे पयलीं धरचे पयलीं काय ताचे पयलीं. म्हणटकीर तुका धरचे पयलीं तूं खंय आलो तर हांव आंगडी आसतालो मादाळी आंगडी आसतालो. तर थंय एक काँग्रेसचें ऑफीस आसा तर ताचो रेस्पॉन्सिबल कोण आसा कोण आसतालो तर हांव आशिल्लो. तूं पिटर आलवारसा वळखता हय. तूं सिंधू देशपांडे वळखता हय. तूं दिनानाथ दिना मणकराक वळखता हय. तूं बाळ काकोडकराक वळखता हय. फॉर्म तुमी आलो आनी रोखडो फूल टायपरायटराचेर घाली आनी मागीर म्हाका कांय प्रस्न विचारले आनी चल म्हूण सांगले. म्हणजे एक अर्द वर म्हगेले स्टेटमेंट घेतलो आनी ताजे नंतर त्या मानेकुमांत म्हाका दिसता हांव डिसेंबर पर्यंत उरलो आनी 31 डिसेंबराक आमकां जेवण बिवण दिवन गेले आनी जेवण बिवण दिवन वतना फुडें थंय हें करताले त्या मनशान आमकां सांगलें तुमी तयारींत रावात तुमकां तूं व्हरतले. म्हणटकीर सगळें उलयतात अरे खंय व्हरतले कांय समजना आमकां आफ्रिकेक धाडटात कांय पुर्तुगालाक धाडटात आनीक थंय मानिकोमांत मेळटा का मदीं एक पॅसेज अशी आनी दोनी वटच्यान रूम आनी प्रत्येक रुमाक एक दार
लोकणाच्या वारांवाचें जी एकलो उलय तें दुसऱ्याक आयकूं येता आनी एकमेकां कडेन आमी उलयताले बी म्हणटगीर त्या आमकां खंय व्हरतले मेळटा आनी इतली एक हें जालें सगळे सगळे आमचे परेज आशिल्ले लोकांचेर की दुसऱ्या रुमांतले श्वासोच्छ्वास आमकां आयकूं येता इतलें सामकें थंड वातावरण सगळे सामके विचार करतात खंय व्हरतले काय आमकां आमी घरा कडेन कसलोच निरोप धाडूंक शकलनात रकत धाडूंक शकलनात इतले म्हणसर एक हाजे एक कुशीन म्हापशेचे काही भुरगे रावताले म्हणजे प्रेत आशिल्ले ताणें एकदम सामको चलो पुर्तुगाल अशें म्हूण सामको बोवाळ मारलो तें दुसरे रुमांतल्यान मागीर रोखडें चलो आफ्रिका आनी म्हणजे जसो मागीर प्रत्येक रुमांतल्यान एकदम हे म्हणजे आमकां खंय व्हरतात ते आमी तयार आसात चलो आफ्रिका चलो पुर्तुगाल चलो आफ्रिका तो एक पांखलो आमचेर मुख्य म्हूण थंय आसतालो तो बरो मनीस आशिल्लो आनी तो येवन विचार कितें जालां कितें जालां ते कितें म्हणटात ते म्हणटा आफ्रिके चलता आमी आफ्रिके व्हरता आमकां आमी वचपाक तयार जाल्यात आनीक मागीर दुसरे दीस सकाळ रातोरात सगळ्या लोकांक हालयले आनी दुसरे दीस आमकां सगळ्यांक आग्वाद व्हेले आनी मागीर आग्वाद उरले आमी आनी थंय आग्वादचे काही प्रसंग सांगपाचे पूण आतां टायम जालो विड्ड्या तेन्ना हांव म्हगेलें आग्वादचे खूब प्रसंग आसात मदले प्रेज आशिल्ले कडचे बी खूब प्रसंग आसात पूण ते सांगपाक टायम ना खूब मजेदार प्रसंग आसात सामके पूण हांव इतल्याचेरच म्हगे सोंपयता जेन्ना तुमकां इतले त्रास दिवन ताणें तेन्ना धरपा हें जाल्यार तुमी जांबावळ रावले Yeah, well,